मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी सदच्या बलिदानांत वांटो घेताना किरीत भाशेन आमची सगळीं इतिहासांवां आमी देवा मुखार दवरुया आनी भावार्थान ह्या मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सव्या आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी जें कितें देवा लागीं भावार्थान मागता तें देव आमकां फावो करता. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारता तेन्ना अदीक करून तयार जालोलो मनीस कशे भाशेन भावार्थाक लागून बरो जाता हाची खबर आमकां मेळटा. तर आमी हे मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेताना आमचोय भावार्थ देवाचेर थीर करूंक त्याच देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. आनी जितले पावटी देवाचेर भावार्थ धरून जिवंक आमी चुकल्यांव ताचें दूख धरून देवा लागीं बक्षणें मागून सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी स्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यंती सदां सांकवार मरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्यात. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांच जियेशीं कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता भुरबीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. आमाज्यान बेतेलाच्या यादनिकान इज्रायलाच्या राजाक जेरोबमाक असो एक निरोप धाडलो. इज्रायलाच्या घरोण्या मदे आमोस तुजेर कळपला. तो सांगता ते देशाच्यान आनीक सोसूंक जायना, कित्याक तो अशें सांग भोंवता. जेरोबम तळवारीन मरतलो आनी इज्रायल आपल्या देशांत थांबून पयस निर्वाशीत जावन वेतलो. आमाज्यान आमोसाक सांगलें, आरे बाखणारा चल जुदाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी बाकीत कूड. बेतेलान आमकां आनी बाकीत करूंक नाका, कित्याक ते राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाज्याक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय म्हूण प्रवाद्यांचो पूत. हांव एक मेंढरां राखणो आसलो आनी रुंबोड झाडाचो सांबाळणार, पूण सोरेस्पोरान म्हाका
ही ट्रकपांतलो काडलो आनी म्हाका सांगलें, चल म्हजे इज्रायल गोरजेक बाकीत कर। तर सोरेसपराचें उतर आयक, तूं म्हणटाय इज्रायला विरूद्ध बाकीत करूं नाका, इजाकाच्या गोराड्याचेर आड संदेश दिवं नाका। आतां सोरेसपर सांगता तें पळय, तुजे बायलेक शारांत कळवटपण करचें पडटलें, तुजो पुद्दो तलवारीन मरतलो, तुजो गांव माकून बांदतले, तूंच पर्यान मेळ्ळे जमनीर मरतलोय, आनी इज्रायल आपल्या देसांत थांबून पयस निर्वाशी जावन वेतलो। देवाचें उतर हें देवाचें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी। सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। सगली म्हणुया, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। सर्वेस्पराचे समूर सोर बोरी जिवाची गोटाय, सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्याची जाणवाय। जबाब, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष। सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोड, दोळ्यांचो उजवाड। जबाब, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। सर्वेस्पराची भक्ती भो पवीत, सदां तोपपाची। सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। जबाब, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। भांगरा परस निर्मेळ भांगरा होन काळजाक ताची आस, मोवा परस पोळयेंतल्या मोवा होन अदीक तें घडवे। जबाब, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगले नितीचे। उद्गाराक सगळी उबी रावया। सर्वेस्पराक जोय जोय। देव बाप आसलो जेजू सवें खुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार, मनशाक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां। सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजू दुसरी ओड्यार चडलो आनी पोलतोड मारून आपल्या नोगरांत आयलो। त्या वेळार आतरुणार पडलोल्या एका आरकाराक जेजूशी खाटीर घालून हाडलो। तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, भियो नाका पुता, तुजी पातकां तुका भोगसोलीं। आनी हें आयकना फुडें थोड्या शास्त्र्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो देव निंदा करता। तांची चिंतना वळखून जेजून म्हणलें, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंततात तुमी? तर हातले खंयचें अदीक सोंपें, तुजी पातकां भोगसोलीं म्हणूंक वो उठ आनी चल अशें म्हणूंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसुची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवंक ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ, तुजी खाट घे आनी घरा वच। आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो। हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्या देखून देवाक ताणी वाखाणलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। हे मोगाळ भावा भयणीनो,
जे कितें आमी भावार्थान देवा लागीं मागता तें देव आमकां फावो करता। असल्याच भरवशान आमी जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितलें वायट आयल्यार पासून, कसली पिडा भितर सरल्यार पासून, आमी केद्या व्हडल्या प्रश्नाक सांपडल्यार पासून देव आमची मागणी आयकता। जाय आमकां देवाचेर भावार्थ। देखून दोन तरांनी देव आमची मागणी आयकूंक शकता। पयले सुवातेर म्हाका भावार्थ आसा तेन्ना, म्हणजे हांव जेन्ना भावार्थान देवा लागीं जें म्हाका कितें गरज तें मागता तेन्ना देव म्हजे मागणी आयकता। दुसरे सुवातेर आमी पळयता दुसरी आमचे पासत भावार्थान मागता तेन्ना, आनी हेंच आयचे शुभ वर्तमानांत आमी पळयता तो आरेक सांपडलो मनीस, आरेन दवरलो मनीस जेन्ना ताका आतृणा सयत कांय मनीस जेजूशी घेवन येतात तेन्ना जेजू तांचो भावार्थ पळयता, आनी तांच्या भावार्थाक लागून त्या आरकाराक पिकोवणी मेळटा, ताका परतून भलायकी फावो जाता। आयज गरीत भाशेन ह्या मिसांत वांटो घेतना आमच्या जिवीताचेर नदर मारुया। गरीत भाशेन आमकां जें कितें जाय, आमची गरजीं जी कोण पिडेक सांपडल्यांत जीं कश्टवतात, जीं दुकान आसात, ह्या वेळार आमी तांचे पासत भावार्थान मागुया, आनी देव आमकां आमच्या मागण्याचो फळ फावो करतलो। हेच आशेन गरीत भाशेन ह्या मिसांत वांटो घेतना आमचो भावार्थ वाडूय आनी चडूय म्हूण आमी मागुया। म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात। तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेवं। देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय। देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी। सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। आमची काळसां उबारुया, आमी ती सर्वेस्वरांत राय उबारता। सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया। सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शास्त्राच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतायी आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूळ तुवें रचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली। ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा। प्रितुमेर तुका वाखाणटा, थारोण मेळ्ळोली तुजी पोरसा। स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनबसता तुज्या सांता भक्तांची सभा। देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता। पवित्र पवित्र पवित्र, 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 पवित्र।
दरबारचो सर्वेश्वर तू स्वर्गनी संसार भल्ला तुझा वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नामी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरस तूं पवित्र तूच सगल्या पवित्रपणाची चोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच भशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर गुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक पुरात पावार्थाचो गुट पुरगुटया शेसू मेलो शेसू जिवन सारा शेसू नव्या घेतलो बापा शेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल्च तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनभासता आनी शेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माये सांगाती भाग्यवंतचो जे तुजो पोती भाग्यवंत धर्म दुता आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वरपदवेदार बापा स्वरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक सगले आमी बाराबोर जेजून शिकयल्ले प्रार्थन म्हणुया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सांगता येईल तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो विस्वतो इग्राज जाय जावता दी आनी आमी आमचे चुकवाल्या उशिकाव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्यासो
तुमचेय सोबे आसूं। एकामेकाक मोगान शांती दियात। देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमची कबूलत कर। देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमची कबूलत कर। देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दे। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती। हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते सोकळे आम्ही सुभागी। तुझ्या एका सुसरान म्हाका भलायकी मेळटली। गोडीबोर बोगीस रावन क्रीत भाशेन आमचो भावार्थ वाडूय म्हूण जेजू लागी आमी मागुया। प्रार्थुया। सर्वेस्वरा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुझ्या जीवान आमकां भरूं। हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासनाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं। हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसूं। तुमचे सोमे आसूं। आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा। देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजां, देवा शांती भायर सोडून गारा वेता। शांती पाय सोडून गारा वेता। हालेलुया।